कायतान आयज तुमी हिंगा सिद्धोणा पंचायतीन येयलेलें तें पळय तें दुरग बांदता बीच फ्रंटाचेर. तर आतां कितें डिसिजन कितें घेतलां तुमचें? डिसिजन अशें जालां कित्याक म्हणजे बरी ते वडा सायडीक आहा थिंगा अरावंड दोन फातर लेस हायट ते बांदपाचें आनी सगळे सायडीक आनी सगळें डिस्कशन बरे भाशेन जालें. हय. तो तुमी अग्री आहा जो तुमकां आतां तेणें सांगला पळय तें फकत कितें आहा डिस्कस केलो दोन फातर दवरपाचे थिंगा. हय दोन फातर ओके. आनी भितर पार्किंग जे आहा पळय तें तुमी अग्री आहा पार्किंग भितरली आहा ती पार्किंग फूड कार्ट आनी टॉयलेट हय ते सगळे हय तें ब्युटिफिकेशन तुमकां मान्य आहा. हय ते मान्य केलां डिस्कस केलो. वी वॉन्ट टू थँक ऑल्सो 5 मेंबर्स सगळे आहा. वी वॉन्ट टू से थँक्यू सरपंच ऑल्सो. सिद्धोणा पळय बीच फ्रंटाचेर जें डेव्हलपमेंट जातालें फाटल्या दिसांनी खूब वाद जालो तेजेर आनी आयज म्हाका दिसता तुमी एक अग्रीमेंट कसो येयला तर कितें अग्रीमेंट कितें जाला? एज पर ते ब्युटिफिकेशनचा मातसो इश्यू आसलो आनी सो त्या खातीर आमी कंप्लेनर आसा तांकां कॉल नोटीस दिल्ली आनी इवन आमी MLAक सुद्दां कॉल नोटीस दिल्ली आयच्या दिसा. सो ऑलमोस्ट 8 जाण तरी येयला सायन मारले तितूंतले. तेंचे डिस्कशना प्रमाणे तांकां कशें जाय न्ही त्या प्रमाणे आमी कितली हायट दवरपाची आसा ते वॉलाची त्या प्रमाणे आमी सांगलां आनी तेजे ती एग्री जाल्ली आसा त्या प्रमाणे आनी सो हांव इतलेंच म्हणत असो जो म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आसलो न्हू तो पयलींच तुमी आमकां येवन अशें सांगलेलें जाल्यार हो इतलो व्हडलो इश्यू जावची नासलो. तें मातशें खंय चुकलां. आमी सदींच तुमच्या वांगडा आसा गांवच्या वांगडा त्या खातीर सो थँक्यू तुमी येयल्या खातीर आनी बरें कॉर्पोरेशन केलें. आनी ते दुसरें पळय तें सायडीक जें वॉल आहा तें डिमॉलिशन करपाचें हय म्हाका. तें आमी डिसायड केलां की ते डेमोलिशनाक घालपाचें तेजेर लोकांचो हें आसा की ते आमकां नाका म्हणून. ओके. आनी ते पार्किंग फॅसिलिटी आहा पळय पार्किंग आनी गाडयांचो पळय तो गाडी इतले जातले 12 कितें तरी गाड्यो म्हाका दिसता ते हितून आहा इतले जातले दिसता तुमकां गाडी थिंगा जातले आतां एज पर प्लॅन तशें दिल्लें आसा तेंच्यांनी कितें पयलीं येवन इन्स्पेक्ट करून केलो आसतलें न्ही. सो इन केस तितून चेंजीस कितें जाय जाल्यार आमी मागीर फुडें तिंका कळयतले. तेंचो रिप्लाय येयलो आसा तेंच्यांनी एक CRPRची आमकां दिल्ली आसा. तुमचें कितें म्हणणें आसा ते ब्युटिफिकेशना बद्दल? आता पळय म्हाज्या भाशेचो न्हय लोकांच्या भाशेचो. आतां लोकांक तेच सांगलेलें कितें नाका आनी कितें जाय तेंच न्ही हेजेर कितें नाका थंय खूब उलयल्लें हें जाय तें वॉल आहा ती नाका मदली वॉल आहा ती तेच्या ह्या सायडीन ते वडा पळय सगळे ती एक नाका म्हणटा आनी लोकांक सांगला ते आमच्या हें ना पसंद आतां लोकांक तुमी सगळे ते ओन्ली 2 वॉलां ब्युटिफिकेशन कोण ओके ओपोज ना आनी दोनच वॉल वयला ना ते ती वॉला ती 2 वॉला काय ना एक वॉला भितर कॉमन आहा पळय ती 2 काय येसान वॉल आहा न्हय रस्त्या वयल्यान वरस्तो भितर येता ती वॉल नाका म्हणटा हांव कितें म्हणटा 2 किड्यांची काडल्या की कित्याक हांव म्हणटा येवसाण गाडी येवसाण वचोन येवसाण क्लॅश जातली कळ्ळें क्लॅश जाली दोनूच कितें दोनूच तेका लागून दोनूच कितें पळय तुका आतां म्हाका दिसता पळय आतां हिंगा धाकटी वाट आहा पळय दिल्ली दवरला कळ्ळें तुका आनी आख्खी फूल ओपन करया म्हणटा आतां म्हाज्या ओपिनियन येसाण गेली आतां गाडी येवसाण येयली आनी येवसाण येयली येसाण वचून मागीर येसाण येयली क्लॅश जावची ना. हांव म्हणटा गाडी वयल्यान वचना तुमी कळ्ळें इतली इतली तरी गाडी वयल्यान वचोंक मुखार ना. दिसत जालें बोबा जालो कसो की ते कार्ड ओपन कर ते ओपन करीत न्हू काय जातालें ती आतां ह्या वटेन गाडी भितर सरली आनी ती अशी वयता आमी काय सद्दां आसना पळोवपाक थिंगा. आतां रातचे कोण येता ते खबर ना ते अहे येता पळय ते मागीर मॅच जाता. लास्ट टायम केल्लें पळय 2 हें घालेलें बसपाक आनी बसपाक गेलो आनी सगळें रातचो कोण जाता कितें केलो कोण पळयलो एकलो गेलो जाल्यार कोण. सो बेस्ट थिंग हांव कितें म्हणटा ही जी वॉल आहा हे सायडीची ती धाकटी आसूं न्ही 2 किड्यांची गाडी वयल्यान वचोंक ना. वचना सो गाडी कितें जाली सिस्टमॅटीक पार्किंग करूंक जाय ती गाडी नाजाल्यार कितें जातालें ओपन मेळटा आसतना खंयी धरता गाडी खंय वयता जायते गाडी येता मरे प्रॉब्लेम काडीत जावंक शकता सांगूंक शकना एक्झॅक्टली. आनी नेमकें काय आतां गांवचो कोण तरी आतां पावता थंयसर तेका जाता कितें सो हांव म्हणटा कितें आतां जर आमी जाता कितें आतां आमी कितें करूंक शकता तें केल्या उपरांत ते पार्किंग आहा पळय तेजेर पयशे घेतले पार्किंगेचे कित्याक तो रिस्पॉन्सिबल कोण तरी जाय. सपोज ओपन सोडलें न्हू
कोणीय लायतले गाडी सो तेकाय कितें मेळूंक जाय फुकट करतले सो तें पार्किंग तो सिस्टमॅटीक करतलो भायर लावन दिवचें ना गाडी तेका मरे वॉच उरतलो मॉनिटरींग उरतलें ना जाल्यार कितें जातलें तें हें पळय तें आज तेतून जेव्हा समाज हें ना तें उरोंक ना कितेंय यो आनी कितेंय वच जायते कोणी पार्किंग पे पार्किंग अशें टेंडर काडपाक काडूंक जाय तुमी हें कर तुमच्या हितून करपाक तें तेंच करपाक तें आतां एका सांगलें आनी तुमी आतां टॉयलेट घालता न्हू टॉयलेट तो रस्त्या कोणें हें करना कित्याक लागून ना सांगता ती गाडी तर भायर सरता आनी एक गाडी वयता स्ट्रेट न्हू तिका एक्सिडेंट जाता टॉयलेट भायर येवचें ना तेंच म्हणटा तें पळय तें कंपाउंड आहा पळय तेच्या भायर कांय ना तेंकां एनओसी फक्त भितरूच आहा कितें आतां भितरूच जावंक जाय भायर कांय ना तो भायर भायर कांय करचें ना इवन तेका लागून कितें केलां म्हणजे पार्किंग आहा पळय पार्किंग सुद्दां एक्चुअली भायल्यान दवरूंक सोदताले पयले पूण ना पार्किंग सुद्दां गाडी करतलो जाल्यार कंपाउंडान भितर व्हरान पार्क कर भायर रस्त्यार पार्किंग ना तो भायर करीत जाल्यार मस्ती जाता तो भायर भितरूच कितें तें आसूंकच जाय वयर ना वयर दुरीक ना कित्याक येवू सायड मारले आनी येवू सायड मार दोनूय सायड रस्ते आहा न्हू टाप टाप दोन मारले मागीर पिवन मागीर कितेंय जावंक शकता दोन मातर आता विला कोणी विला इश्यू हेचेरूच आनी तुवें कोण नाका उलयता आसतना ते विला आतां म्हाका सांग आमचें तें सिद्धांत सकयल घालता तेजेर हें पयलीं काबार करता हेचेर हें जालें तें म्हणटा तें हेचेर आहा ना तें सगळे एग्री आसूं मागीर फाल्यां सकाळीं आनीक कोण येवन मागीर ना ना हिला ते एग्री मिटिंगेक कोण येवंक ना तो आमचो तेच नाही. सांगता तो फाल्यां कोण बाबा मारता आमकां लागचें ना ना भोव मारल्यार मागीर तेंच्यान ते side ला मरे व्हडा करता. दोन फातर सांगता म्हणटा तें वडा करता तुगेला तुका जाय तुम्ही गाडी बरा वय वय व्हडा म्हणजे ते ट्रान्सफॉर्मर आहा तिका आनी ते सायड आहा ते मोडपाक ते सायड हांगा लागता ते ते सायड ते दुरीक आहा ते ते ऑब्वियसली होते ते ना म्हणल्यार ते ऑब्वियसली होते ह्या सायडीन आसा पळय ते मातशें आयलें मातशें आयलें हियर हें मोडटा म्हूण सांगलें एक सायडीन दिस सायड इतू जाले मरे तेणें सांगला मोडटा म्हणून हें पळय हांव हें आतां लेडा आनी हो आमचो मेन सो हें लेडा कडेन व्हडा कडेन आनी व्हडा कडेन सावन उबे येयला पळय दोन फातर घालता आनी हें मोडटा म्हणटा हे सायडीक सो मरे ती गाडी वचपाक जाय तितलें गाडी वचोंक ह्या टेन टू ह्या टेन दोन फातरांनी हो हांव पळय तो कितें स्टेटस ओपन करता पयलीं कसो आसा तसो उरतलो ते जावंक जाय कित्याक ना परतो म्हणटा ते परतून तेका आनी एका हें आनी हें ओपन जालें म्हणटा तेकाच जालें सगळें जावंक जाय आमचें हें सेपरेट जावंक जाय तें सेपरेट जावंक जाय प्लस तेजे 8 डब्बा आमी हे करून 8 डब्बा करपाक लास्ट टेम्पलेट सांग हें नाका म्हणटा फूड जाय ते कित्याक जाणां कोण गरीब आहा आतां थोडे गरीब आहा तेका कितें डेली बेसीस जाय कितें जालें कितें करूं ना कोणाकूय बट म्हाका फूड कोर्ट 8-12 सेटअप जाता 12 जावची न्हू ते दाखयला तेंच्यांनी लागते रे ते अरे आमी इल्ले रे ते वता ते सपोज फूड कोर्ट तेणी केले आमकां फिजिबल जायना जाल्यार आमी 2 एकल्याक दिले न्हू फुडें आमचें न्हू काम तें सपोज एक जायना जाल्यार 2 एकल्याक दिले तेंच्यांनी ते हें केलां न्हू इतली कितले आहा हें दिला ते फूड कोर्टा कितले एरिया दिली एका ना ते लायनीन आहा ते कांय जायना सगळो केला प्लॅन पार्किंगूय दवरूनय तेवूय गडे आनी हेवूय तेंच्यांनी सारको प्लॅन केला कित्याक हिंगा मरे आतां आमकां सांगतालें हांवें सांगलें फूड करूं आमकां ते गरीब आहा ते सामकें ते पिशें कितें घालूंक बेश्टे बारीक कोण 800 कोण आनी कितें ते डेली बेसीस कोणाक कांय ना सगल्या कडेन आहा म्हणून आनी त्या गाड्यान कितें जाता तें आस्क्रीम दोड्यांचे आसतले कितें आयस्क्रीम दवरलें आसतली हें आसतलो ना थंय ना दोरयाक तेकोन ना काय दोरया मुकवयल्यान तो फुटल्यान ते आनी एक आहा तेच्या भायर आनी काय ना तेका टेबलां फेमस आहा ना थिंगा कितें आहा लायन थिंगा 2 किरे दोरया दोनूच किरे कित्याक ए सायडली गाडी ए सायड वचोंक मुखार गाडी येयना वयल्यान कळ्ळें गाडी येयना व्हडलें दुरीक नाका दोनूच किरे कित्याक ए सायडली गाडी ए सायड दोनूय सायड वता मात दोनूय एक वाटी पिवन सगळें पिवन करता रातची फकत 2 किरे आनी धाकटें ते सायडीक हे सायडले एकूच सायडले आहा एकूच सायडले ते सायड एकूच सायडी दोनूच चिरे दोनूच किरे वयल्यान वचना तितलीच गाडी ट्रान्सफॉर्मर वडा थोडे दोनूच किरे वयर ना
हे सांगा गाडीचे दोन म्हणजे सगळ्याचे कापड ना ते सगळं उडोवपा मागीर न्हू एक बिचाच्या सायडीन आतां दवरता न्हू ते दवरतले म्हणजे दुसऱ्या सायडीक घाले ते जाय म्हणटा ना रे कितें आणि तो mix up करता. एक दुराग हॉस्पिटल दिस साईड एक दुराग हा वडाच्या साईड ते प्लॅन आहे ना आमचे ते आमकां ना. ते आमकां लागना पूण तेजेर कंप्लेन आहा न्हू ते वयतो ते पूण हे सांगता तुका हांव हे आतां ट्रान्सफॉर्मर ना रे ट्रान्सफॉर्मरा कोणें ते दुरी घेवप आतां ते मोडपाचें आनी दोनूच कितें म्हणजे गाडी वयल्यान वचना थोडी आनी येवूय सायडीन येवंक शकता गाडी येवूय सायडीन तुका सोदपाक लागायचं ना आमकां इतलें जावं तुका दिसना इतलें जातलें पिले मुगो तुका खंय माता देवलता आणि माय बिली मारतात मातशें रातचें कोण पळयता कोण गाडी वचूंक जायना दोनूय सायडीन हे सायड एकूच सायड बाकी हे सायड एकूच गेटीन नाही येवपाक तेच कडेन भायर सर मरे पार्किंग एरिया सारकें सिस्टमॅटीक आसता तो काय दोन असतो भितर आनी इन आनी आवट इन आनी आवट दोन आनी आवट इन आनी आवट आसा दोन गाडी ही सायडीन आनी भायर सरप ना कोण इन आनी आवट हे दोनूच हे रस्त्या वटेन आहा पळय ताका इन आनी आवट आहा भायर सरून भितर सरूंक रस्त्यार सरबलो नांव सांगा तुका असो तेजो हें येयला जे वॉल फ्रॉम लेडा टू हें आहा कितें म्हणटा पळय आमचो वोल्ड आनी वोल्ड टू बीच फ्रंट थिंगा फकत दोनूच चिऱ्यांक येतले आनी ऑपोजीट पळय तेजें वॉल जे ऑस्कर मिनेजी सायडाचें आहा तें डिमॉलिश करपाक जाय सजवण करपाक आनी उरलेले फॅसिलिटीज पळय कितें आहा टॉयलेट ब्लॉक आनी पार्किंग आनी हें कितें गाडे कितें आहा पळय तें तुमी तें मेंटेन करचें आनी फुडें वचचें तितलेंच सांग तुमकां आपयलो लेटर नंबर डेटेड सरपंच श्रीमती सुवर्णा कुंकोळेकर डेप्युटी सरपंच जितू मंगेशकर आर प्रेझेंट या सरपंच आणि मीटिंग प्रेझेंट ऑफिस to discuss the issue of the issue of objection of illegal compound wall and demand investigation of the same. म्हणजे मला ते डिस्कस करपाक आणि हे करपाक इन्व्हेस्टिगेट कंप्लेंट तुमचे डेटेड आमी कंप्लेंट दिलेले पळय ते डिस्कस करपाक सबमिटेड बाय सबमिटेड बाय द विलेजर्स ऑफ श्रीराम. The letter dated 11 was sent to all complainants to discuss and reply and submitted by tourism on the office show cause notice. आम्ही त्यांना नोटीस काढलो इन्स्पेक्शन करू. श्रीमती भारत शिरोडकर पंच member ward number 3 and Joylan Alfonso ward number 2 are present. ते दोघे तुझ्या पेटर रॉड्रिगीस माझे नाव आहे सगळ्यांचे नाव घातलें कोण कोण प्रेझेंट आहा तिथे. सरपंच and deputy सरपंच informed the complainant that GTC has submitted its reply along with permission from CR जणांचे परमिशन त्याने हाडला अशें हांव तुका दाखयत आसा कोणे कोणे आता येणे आता बांदता पळय त्याने बरें कामां जाय आसूं एप्लिकेशन जाता जाल्यार जावन सरपंच the complainants the complainants, the sarpanch, deputy sarpanch and punch members came to a consensus तुमचे decision आमच्यामध्ये डिसिजन झालं that the compound wall from Lida Bar restaurant up to Banyan Tree वडापाव लागून Lida Bar कणसान आता वडापाव रोड and from Banyan Tree up to beach front is to be maintained with minimum height. ते तशान दवरताले पण हायट उणी दी 2 फातर मिनिमम हायट 2 laterite stone म्हणजे 2 फातरांचे from ground level and shall not be raised
more than 2 leopard stones. 2 हातरावून काढच्या ना. Further, it was also decided to demolish the compound wall from opposite banyan tree to Dr. Oscar Rubella house. थिंगासर ते वॉल हा ते व्हडाकडे ते आनी ते डॉक्टर ऑस्कर रेबलाच्या घरा कडेन आहा ते वॉल मोडपाक हाऊस ते मोडपाक म्हणते हाऊस ॲट मेजरिंग कितले आहा पळय डिस्टन्स 16.50 meters and into 90.30 meters as shown in the site inspection report of the VP Village Panchayat. Further, it was decided to go ahead with the parking facility plan. म्हणजे ते parking आहा ते चालू करपाक कळ्ळें न्हू ते डिस्कस केला. Toilet blocks and food court starts as indicated in the plan submitted by tourism department. The proceeding commenced at 11. The meeting is and ended at 11:45 a.m. The proceedings were read and explained to the complainants present in English and Konkani, and are same way confirmed by all present and signed below. हे सगळं तुमकां एक्सप्लेन केला कोण आहा पळय ताका कंप्लेंट आनी ताका सायन मारता. सरपंच लोक कोणी सांगला आनी मेंबरांनी मागीर तेणी नांव बरोवन सांगला तो नांव बरोवन सांगला तुका जाय तेजे हांव फोटो तुका दिता आतां. समज तुका जागो दवरला बरोच सांगला नांव बरोवन सांगला. जॉयलर मातशें जॉयलर